Rohit, you have filed a nomination form. Yeah. In that too, the panel led by your father. So how you see that? How you see that now? Since you have filed your nomination form today for CCP elections. Yeah. How do I feel? Yeah. I feel good, man. Obviously, no? Okay. What made you to enter in the politics? Yeah. I was interested. I have been for some time. I just had children, so I had to wait for them to get a little bit older at least. Now I think I'm ready to start. Anything else? Okay. Tell us in the ward which you are contesting. Yeah. What are the any issues left? Oh, there have been works done. Development has been done, and it is just you need to take forward. No, I have to start meeting with the people and everything yet. I have not done that as of yet. But once I start, I'll come to know exactly what is wrong, what we need to do going forward. And since you must have seen your father working in political life, and so how do you see this step for the, especially when you start your political career? I have not thought that far. He's starting very slow. He'll be better. He'll be better than me. You rest assured. Sir, I think the Tadam form bola. Tumka how do you see that? Guidance from you. Yeah, that's all. Yeah, actually, yeah. He's had 18 years of experience. It would be quite stupid if I don't do that. Sir, how do you see your son contesting now, first time in It is good. He showed interest basically of politics. So he's here now. Is it that you told him to enter politics or he showed his interest? He is grown up enough. He has got children and all. I don't need to advise him now. Okay. And CCP was the right start you feel for him? CCP elections? Yeah, I think so. They're local issues basically. It's all about local issues you can come to know offhand. Yeah. He's yet to meet the people of his ward. He'll be meeting in a day or two, and then he will get to know them and get to know the problems of his ward. And how big advantage it could be that father being an MLA, mother being a minister, especially as when you talk about developments to carry forward? No, it helps actually. If you're in the government, it definitely helps. And it is not because of my son as far as it's concerned. Because all the 30 people will be giving equal importance to all the 30 people in our country. Thank you. Thank you. तुमच्या वॉर्ड सांग तुम्ही. माझे नाव प्रांजल नायक. हांव वॉर्ड नंबर 24 कॉन्टेस्ट करता बाबूश पॅनल. सगळ्यात पयलीं हांव थँक्यू म्हणपाक सोदता आमचे बाबूश मोन्सेरात सर. तेणी म्हाका टिकेट दिला आनी आयज आमी आमचो कॅन्डिडेचर फॉर्म भरलेलो आसा. ओके, तुमकां कितें दिसता की तुमी पयलेच फावटी फॉर्म भरला आनी कशें तुमकां आवडटा एक्सपिरियन्स कितें? फर्स्ट टायम हांवें भरला कित्याक सगळे आमच्या वाड्या वयले सगळ्या लोकांनी आनी आमचे एक्स मेयर यतीन पारेख आनी कावन्सिलर ऑल्सो लता पारेख तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट दिल्लो आसा आनी फुडें काडलेले आसा. आमच्या गांवान सगळे लोकांनी सपोर्ट केला सगळ्यांनी म्हाका बरो सपोर्ट केल्लो आसा. आनी तुमकां कशें रिस्पॉन्स मेळटा तुमी लोकांच्या फुड्यान वयता ती? ओके, आतां पर्यंत म्हाका बरोच रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सगळ्यांचो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आसा. तुमकां कितें सांगपाक जाय लोकांक कितें सांगपाक जाय? सांगपाक सोदता की आतां आमी एक यूथ म्हणून आतांच्या जनरेशनाक आतां जॉबाची खूब गरज आसा न्हू. सो आमच्या वॉर्डा खातीर हांव तेंच्या जॉबा खातीर खूब ट्राय करतलें. आमच्या बाबू सरा कडेन उलयन. पक्षाच्या अध्यक्षान मुख्यमंत्र्यांनी वेळोवेळी क्लियर केला. एकदा न्ही, एक दोनदा तीनदा सदांच क्लियर करीत आयल्या की हें एक इंडिव्हिज्युअल इलेक्शन आसा. सिंबॉलूय हांगा इंडिव्हिज्युअल मेळटा. म्हणजे एक पॅनलाक एक सिंबॉल, दुसऱ्या पॅनलाक दुसरें सिंबॉल तेंय नासता. प्रत्येक कॅन्डिडेट बेज सिंबॉल आसता. आनी आमचें पणजे शहर हें फुडले 5 वर्सां एक बऱ्या टिमीच्या हातान दिवचें हें म्हाका दिसता प्रत्येक शहराच्या नागरिकाची एक मनिशा आसतली. आनी आमचें शहर बरें जाल्लें, पणजे शहर बरें जाल्लें हें सगळ्यांक जाय. आनी म्हणूनच बरे मनीस निवडून येवन त्या शहराचो कारभार फुडें व्हरतले अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आयज विष्णू असले शिकिल्ले मनीस आमकां जाय CCP नवे कायदे करपाक, आमचे पे पार्किंगाचो घोळ जाला तो सारको करपाक, हे जे कॅसिनोचे जे आमचे शहराचे नत्रदृश्ट आसता हे जे कॅसिनो करून तांचे मोडपाक गेल्ले आसता ताणीच तांकां पायऱ्यो बांदून दिल्या. हे सगळें ना करतलो जाल्यार बरे मनीस ते वचपाक. म्हाका दिसता CCPचें हें इंडिव्हिज्युअल बेस्ड इलेक्शन
हांव एक पणजेचो नागरीक, हांव हांगा जन्मला, म्हजी जबाबदारी जाता एज अ सिटीजन ऑफ पणजे की एक बरे टिमीच्या हातान हे शहर दिवपाक जाय पयलें. सिमीचो इश्यू जावं हें जावं सद्याचें गव्हर्मेंटान पातळीचेर आहा सो ते सगळेंच गव्हर्मेंटाचेर घालूंक जायना. हे थोडेशे CCPची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता आनी ज्यांनी स्टेटमेंट केल्लो की आमी ताजें रिन्यू करचें ना लायसन्स, पायऱ्यो मोडून उडयतले म्हणून नाटकां केल्ली. 6 months एक्सटेंशन गव्हर्मेंटूच दिता न्हू. गव्हर्मेंटान दिवं, इट इज अ बिझनस, इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आनी दोतोर प्रमोद सावंत समर्थ आसा हार्श डिसिजनां घेवपाक, ताणें खुबशीं टफ डिसिजनां घेतला आनी डेफिनेटली ही वील टेक अ गूड डिसिजन एट द टायम कम्स. पूण जेन्ना लोकल लेवलाचेर डिसिजनां घेवपाची पाळी आयली आनी जेन्ना पणजेकारांनी हें वचन दिल्लें तें वचन पाळपाची कापास्ताद नाशिल्ले असले मनीस हांगा आसा आनी डेफिनेटली हें शहर आमकां बरें केल्लें जाय. सो डू यू फील ऑल्सो हितून 30 जाणांचे हितून कोण बरें ना ह्या पॅनलचे 30 जाणां हांव आतां परतेंय सांगता, परते जाल्यार सगळ्या कडेन रिपीट करता की CCPचे म्युनिसिपालिटीचे जे इलेक्शन आसता हें इंडिविज्युअल लोकांचें इलेक्शन आसता. हांगा पक्ष लागना, पॅनल लागना. भारतीय जनता पक्षान हांगा एनावन्सूय करूं ना. म्हाका हांवें काय खंयच अध्यक्षाचें ऑर आनी कोणाची प्रेस कॉन्फरन्स पळोवना. तुमी पळयल्यार म्हाका करेक्ट करचें. हांवें एडवर्टायज कॅसिनोच्यो एडवर्टायजी फूल पेजी येता, पूण हांव कॅसिनोचेर वच म्हणटा कोणाक. म्हाका दिसना, हांव नको. प्रेसिडेंट म्हाका खबर ना. ते तुमी अध्यक्षाक आनी तुमी मुख्यमंत्र्यांक विचारपाक जाय हे प्रश्न की ताणी कोणें दिल्ली एडवर्टिजमेंट. तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवना. नाही, हांव नको. ती एडवर्टिजमेंट कोणीय दिवपाक शकता. ताजेर हांव वतना पूण CCPचें इलेक्शन बाय लॉ कायद्या प्रमाणे हे इंडिविज्युअल लोकांचें इलेक्शन आसा. बरे नागरिकांनी हांगा कंटेस्ट करून जिखपाक जाय. पणजे शहराची धुरात आनी फुडल्या 5 वर्सांत सिद्धार्थ तुम्ही Only one you will be supporting or किसूय हितून अशें तुका कोणी उलो मारिता तूं उलो मारतालो वयतालो. हेणी काय उलो मारूंक ना तुका. 20 तारखेक इलेक्शन आसा. सगळेच प्रश्न आतांच जर आन्सर करत जाल्यार फाल्यां परवा हेर उरतले कितें? दुसरो जो कसिनोचो जो प्रश्न विचारलो सुरेंद्रांनी उलो मारलो. फुडले 5 वर्सांक एक मिनिट, फुडले 5 वर्सांक हे शहर बऱ्या टीमी कडेन वचचें. आनी हांव टीम म्हणटा, 30 जाणांची टीम ती बरी आसची, ऑपोजिशनूय बरें आसचें, रुलिंगूय बरें आसचें. हे शहराक एक बरो नवो एक नवी दिशा मेळची हे सगळ्यांची इच्छा आसा. सर तुम्ही कोणे घातल्या प्रॉमिस केलेलो पळय जर हो इफेक्ट पडटा असो दिसता तुमकां CCP इलेक्शन. बाबूश लास्ट टायम प्रॉमिस केलेलो की 100 डेजार कसिनो काडटा म्हणून. दीस इलेक्शनाक कितें इफेक्ट पडटलो? हांव ताजेर भाश्य करना कोणें कितें प्रॉमीस केलें. दॅट इज फॉर द पर्सन टू कीप द प्रॉमीस. इट इज नॉट माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. पूण म्हजी एक इच्छा आसा की एक शहराक बरें डायरेक्शन मेळचें, शहरांतल्यान घाण वचची भायर. पण हे निवळ सांग शहर म्हाका, promises आहा आतां गव्हर्मेंट जो पयलो काँग्रेसाक जालो तो BJPन गेलो. BJPन आसून देखून कांयच जावंक ना, शहराचें क्लीन जावंक ना. तरी शहर जें आसा फुडले 5 वर्सां आमकां चिंतपाक जाय शहराचें. आतांच्या हितून प्रेझेंट हितून सिनारियोन शहर कशें आसा. शहर थोडेच फार आमी पांट्यार जालात आतां. गेल्या 2 वर्सां आमी पळयलें. डिफरन्सिएशन जालां, बरें जालां. हांवें आतां न्ही तुमकां शब्द कळना जाल्यार हांव नको, पूण हांव शब्द डिक्शनरी हाडूंक जाय तितून. डोंट पूट वर्ड्स इन माय माउथ. सगळेंच आतां आन्सर करपाची गरज ना. येणारो काळूय आसा. 20 तारीख पर्यंत खूब कितें जावपाचें. सिद्धार्थ सिंपल आन्सर तुका जर सिद्धार्थ, तुम्ही सिद्धार्थ जस्ट अ मिनिट, तुवें जो 100 दिसांचो जो विशय काडलो, 100 दिसांनी कसिनो काडटा म्हणून आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगूं ना, सिद्धार्थ कुंकळकरांनीय सांगूं ना. सिद्धार्थाच्या इलेक्शनाक लोकांक मिसगायड करपाक लागून कोणाक तरी दिसलें, आज तोच मनीस म्हणटा की कसिनोज आर हियर टू स्टे. सो हाजे वयल्यान डबल स्टँडर्ड्स कोणाचे हे आज लोकां समोर लोकांकूय कळिल्लें आसा. आमी उलोवंक ना कसिनो काडटा म्हणून. कसिनोचेर आज एक इकॉनॉमी डेव्हलप जाल्ली आसा. कसिनोच्यान लोकांक कशे त्रास जाता हाजेर सोल्युशन काडपाचें डेफिनेटली गरज आसा. सिद्धार्थान खंयच म्हणूना, मुख्यमंत्र्यान खंयच म्हणूना, आमच्या प्रदेश अध्यक्षांनी खंयच म्हणूना की 100 दिसांनी आपूण कसिनो काडटलो. तो मनीस तुमच्या BJPन असो तो खंय आसा आतां पळय, कोण खंय असले जाता मारपाचें ताजेर आमी आतां कितें उलयतले. आज जें इलेक्शन आसा हें CCPचें इलेक्शन आसा. पणजे शहराच्यो ज्यो कितें समस्या आसा, कांय लोकांक दिसता की आपली एक प्रायवेट लिमिटेड कंपनी आसा आनी आपल्या कंपनीच्या मार्फतूच पणजेचीं कामां सुटावी जावंक शकता. विष्णू सारकिल्ले बरे लोक आसा जे आपल्या वॉर्डा खातीर बरें योगदान दितले. आमच्या पक्षाच्या भायरूय वचून आनी खुबशे बरे लोक ह्या हातून फुडें येतले कशें म्हाका दिसता. सो अशा लोकांक आमी सगळ्यांनी पणजेकारांनी जस्ट एज दत्तप्रसाद नायक किंवा सिद्धार्थ किंवा खंयची पॉलिटिकल पार्टी सोडून प्रत्येक पणजेकारान आज तांच्या फाटल्यान ठामपणे उबे रावपाची गरज आसा. आनी बऱ्या कॅन्डिडेटांक जे कोणाच्या दबावा अंडर एक आपूण बाबा हाजो मनीस ताजो मनीस अशें नासतना आपूण एक इंडिविज्युअल आपल्या वॉर्डा खातीर जो काम करतलो असल्या लोकांक फुडें काडपाची म्हाका दिसता आज गरज. सिद्धार्थ तुम्ही कितले एका पॅक करता दॅट यू प्लीज आस्क माय वायफ. सिद्धार्थ बाब
तुम्ही कितले कॅन्डिडेटांक बॅकअप करतले तुम्ही घालतले फायल मरे करता 4 तारीख जावनी मरे कळटलें सगळेच आयज जर 2 तारखेकूच प्रश्न आन्सर करत जाल्यार मागीर फाल्यां मेळया मरे परवांय मेळया आमी सदांच मेळपाक आसा मरे सिद्धार्थाकान दत्ता ताजो उलो सुरेंद्रान एक उलो मारलेलो आसा की सगळे एकठांय जावचे फाटल्याच्यान ताकाय जालें सो उडीव बी तेणी उलो मारलो जाता तसो तेणें तुका उलो मारला म्हणटा तूं आतां तेणेन सुरेंद्रानी उलो मारला तूं उलतालो तूं कितें आसता तुजें तूं चिंतलो डेफिनेटली उलो मारल्यार प्रत्येक सीट यू हॅव टू हॅव डायलॉग विथ एवरीबडी वी आर हियर फॉर द सिटी हांव शहरा खातीर काम करता हांव म्हज्या पर्सनल खातीर काम करता आनी डेफिनेटली कोण जर त्याच डायरेक्शनान वता जाल्यार ताका बरोबर वचपाक कितें आनी कांय लोकांक जर इतकेच कॉन्फिडन्स आसा जाल्यार इतके डिलिमिटेशन करपाचें इतके व्हड फोडाफोडी करपाची कसली गरज आशिल्ली इफ यू आर अ मॅन यू हॅव टू फेस द एक्झिस्टींग सिट्युएशन न्ही आनी रिजर्वेशनूय जे रोटेशनान जाता तशें जावनी आशिल्लें तुमच्या गव्हर्मेंटानूच केला मरे हांवें म्हणलां ज्या मनशान केला हांवें कोणाक ब्लेम करूं ना तुमचा आमदारूच हांवें कोणाक ब्लेम करूं ना ना एक मिनिट आमदार रिजर्वेशन करना हय इट इज बाय इलेक्शन इलेक्शन कमिशन पण तुझा आमदारूच बरो मारलेला बीजेपीचो मिनिस्टर सगळे म्हजे प्रेस भावां आयज म्हाज्या बरोबर आसा आमचे मुर्मुगांव ब्लॉकाचे अध्यक्ष बाब महेश नायक तशेंच आमचे वांगडा आसा बाब सचिन भगत आमचे एक्टिविस्ट बाब शंकर पोलजी तशेंच आमचे उमेश मांद्रेकर आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसलें की म्युनिसिपालिटी इलेक्शन सगळे गोंयभर चालू आसलेली आनी जेन्ना डेट्स डिक्लेअर जाली आनी रिजर्वेशन जालें तेन्ना आमी खूब जाणांनी सांगलें जे रिजर्वेशन हे गोवोरमेंटान केला ते रॉंगली केला इलिगली केला खूब कडेन जशें मुर्मगांव गोवान बायलांक रिप्रेझेंटेशन मेळनासलें आनी तेजे लागून खुबशे पेटिशनर जे आसलेले ते कोर्टान गेलेले आयज मुर्मगांव गोवासून आमची जी पेटिशनर आसलेली श्रद्धा आमोणकर आनी शांती मांद्रेकर तेंच्यांनी पेटिशन फायल केलेले आसलेले आनी त्या प्रमाणे लास्ट टायमूय जेन्ना हांवें सांगलेलें की आमकां पूर्ण ह्या कोर्टाचेर आमच्या ज्युडिशियरीचेर आमकां विश्वास आसा आमकां फूल फेथ आसा म्हणून आनी आयज खंय तरी ते प्रूव जाल्लें आसा जे आयज पर्यंत आमी सांगीत येयलेले आसलेले की जे प्रमाणे इलिगली आनी रॉंगफुली जे लोकांचेर स्पेशली जे बायलांक जे आरक्षण दिवंक जाय आसलें ते तेंच्यांनी दिवनासलें ह्या गोवोरमेंटान तशेंच आमचे SC कम्युनिटी ST कम्युनिटी आनी OBC कोर्टाचो सारको पावोंक जाय आसलो जो डिस्ट्रिब्यूट एवरी टायम जातालो तसो जावनासलो सो तेज्या लागून जालें आनी हेजे भितर आमी आयज केस जी आसा ती आमच्या फेवरान जाल्लेली आसा आयज आमच्या कोर्टान गोवोरमेंटाक सांगलेलें आसा की गोवोरमेंटान जें केलां तें रॉंग केल्लेलें आसा म्हणून आनी आयज तांकां टायम दिलेलो आसा 10 दिसाचो कितें रिजर्वेशन आसा तें परत तेंच्यांनी डिक्लेअर करचें म्हणून सो हेजे वरसून कळटा कितें जे गोवोरमेंटान केलेलें तें एक नंबरचें फुटींगपणां केलेली आनी तेजो जो मिनिस्टर आसा जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा जेचे अंडर ही म्युनिसिपालिटी येता मिलिंद नायक हो सदांच बोक मारून सांगीत आसलेलो की आमी सारकें केल्लें आसा सगळ्यांक सारकें रिप्रेझेंटेशन दिल्लें आसा सो आयज तो जेन्ना अशें उलयतालो जाल्यार आयज ही जेन्ना ऑर्डर येयली जाल्यार हेजे वरसून कळपाक येता कितें तो सदांच एवरी टायम जसो तो फुटींग उलयत आसा त्या प्रमाणे तो लास्ट टायमूय फुटींग उलयलेलो हे रिजर्वेशन ही सारकी चल्ल्या म्हणून सो हेच्या वरसून कळोन येता कितें हे मुर्मगांव गोवान तशेंच बाकीच्या गोंयान हे रिजर्वेशन सारकें जाल्लेलें नासलें आनी स्पेशली आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक सुद्दां बायलेक वॉर्ड म्हणटा तो रिजर्व केलेलो नासलो 1 ते 9 सगळे जनरल करून सगळे फक्त आनी 9 जे कॅन्डिडेट जे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरान आपल्या पॅनलांसून दवरपाक फुडें काडलेले ते सगळे जाण जेंट्स आसलेले दादले मनीस आसलेले एक सुद्दां बायलेक रिप्रेझेंटेशन दिनासलो आनी जो पॅनल आमी फुडें काडलेलो जर रिजर्वेशन नासतना सुद्दां आमी आमच्या पॅनला भितर 3 बायलांक रिजर्वेशन दवरलेले आनी 3 जी बायल मनीस आमची कॅन्डिडेट आसलेली सो आयज जो बायलांचेर अत्याचार जावपाचो आसलेलो तो आयज खंय तरी म्हाका दिसता ही ऑर्डर येयल्या उपरांत हो अत्याचार आयज बायलांचेर जावपा ना आनी बायलांक आयज मुर्मगांव आसून लेडिसांक हे रिप्रेझेंटेशन मेळटलें आयज जी ही आमची विक्ट्री जाला ती आमची विक्ट्री ऑफ डेमोक्रेसी आयज आमची स्वताची विक्ट्री न्हू ही जी आमची डेमोक्रेसी आसा आमची जी कॉन्स्टिट्युशन आसा तेजी विक्ट्री जाल्लेली आसा आनी इट इज अ विक्ट्री ऑफ वुमन्स ऑल्सो आयज बायलांची सुद्दां विक्ट्री जाल्लेली आसा तशेंच आमच्या आख्ख्या गोंयकारांची विक्ट्री जाल्लेली आसा कित्याक हे जे
ते गव्हर्मेंटान चलयलेले आसलेले ते गव्हर्मेंट आयज रॉंग म्हणून हे प्रूव्ह जाल्लेले आसा. आयज त्याच प्रमाणे आमी गव्हर्मेंटाक हो एक्सपोज केलेलो आसा जे मॅनिप्युलेशन ते करताले आनी हे गव्हर्मेंटान जे मॅनिप्युलेशन केल्लेले ते आयज एक्सपोज जाल्लेले आसा आनी जे तेंच्यांनी हे मॅनिप्युलेशन करून प्रॉपर रिप्रेझेंटेशन जे बायलांक SC ST आनी OBC दिवंक जाय आसले ते दिवनासले पळय थंयसर तांकां आमी एक्सपोज केल्लो आसा. सो हेच्या वरसून दिसून येता जे आमी पेटिशन फायल केलेले ते आमी सारके आसलेले आनी हक्काक लागून आमी एक फायल केलेले आनी तेजी आयज आमकां खंय तरी पावती मेळिल्ली आसा. आयज एक मुद्दाम एक म्हण सांगपाक सोदता, गव्हर्मेंट कॅन फूल समवन समटायम्स, गव्हर्मेंट कॅन फूल समवन समटायम्स, गव्हर्मेंट कॅन फूल someone else other time, but government cannot fool everyone all the time. आयज टायम येयलोलो आसा, गव्हर्मेंटाचो हो टायम येयलोलो आसा आनी आयज जो क्लॉक आसा पळय ती आयज टिकल जावपाक लागलेली आसा, घुवात आसा आनी हे गव्हर्मेंटाचो टायम अप जावपाचो टायम येयलोलो आसा. हांव मुद्दाम सांगूंक सोदता ही जी विक्ट्री आसा ही विक्ट्री आमची मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीची तशेंच आख्या गोंयच्या बायलांची विक्ट्री आसा, आमचे जे OBC कम्युनिटीचे लोक आसात तेंची विक्ट्री आसा, SC आनी ST ह्या लोकांची विक्ट्री आसा. कित्याक हेंकां आयज आतां फुडें वचून प्रॉपर रिप्रेझेंटेशन मेळटलें. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता जर हे सगळे आयज घडोवन हाडलेले आसा, आयज इतलो गव्हर्मेंटाचो पयसो जो वेस्ट जाला, टायम जो वेस्ट जाला, आयज इतले लोकांनी पेटिशन फायल केली आनी ही पेटिशनां जी कोर्टान घातली लोकांनी पयशे कितलेशे कॅन्डिडेट जे इच्छूक उमेदवार म्हणटा तशे कावन्सिलर जावपाक लागून फुडें सरलेले तेंच्यांनी आपलो टायम घातलो, कितलेशे पयशे तेंचे भितर काबार जाले. हेज्या फाटल्यान गव्हर्मेंटाचो पयसो गेलो, गव्हर्मेंटाचो म्हणल्यार आमचो पब्लिकाचो पयसो गेलो, हे सगळे करपाक जालो. हेच्या फाटल्यान तर जबाबदार कोण आसा जाल्यार तो मिलिंद नायक जबाबदार आसा, जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा. तो खंय तरी हे 5 पालिकेपैकी मुरगांव पालिकेन सगळ्यांत चड व्हायलेशन जालां अशें कितें तुमी म्हटलां, एक्झॅक्ट हायलायट करूंक शकता, कितें सांगता? एक्झॅक्टली पळय टोटल डिटेल ऑर्डर आतां आमकां मागीर मेळटली हाती, बट चड जे डिस्कशन जालां जे आर्ग्युमेंट जाला ते मुर्मगांव गोवाच्या लागून जाल्लेले आसा. बाकीचे खूब कडेन कमी जाला, बट मुर्मगांव गोवान चडांत चड व्हायलेशन जे जाल्लेले आसा रिजर्वेशनाचे ते मुर्मगांव गोवान जाल्लेले आसा. आनी हे मुर्मगांव गोवा वॉज अ स्ट्रॉंग केस, तेज्या लागून म्हाका दिसता बाकी कडेन सुद्दां हेजो इम्पॅक्ट पडला. कित्याक आयज मुर्मगांव गोवानसून जर आमी फुडें सरून जर ही पेटिशन फायल करूं नसलें जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी ही केस आयज भायर पडपाची. कित्याक खरोच अन्याय आयज बायल मनशांचेर जाला तो फक्त मुर्मगांव गोवासून जाल्लो आसा आनी मुर्मगांव गोवाची केस स्ट्रॉंग असल्या कारणान बाकी कडेन सगळें हेजो रिप्रेझेंटेशन जाल्लेलें आसा. पण आयज खुबशे कडेन फ्रॉड जावपाक लागलेले आसा. हो गव्हर्मेंट कितें करता फक्त आपल्याक जिखपाक लागून बॅकडोरसून फाटल्या दारांसून कशें तरी येवन जिखूंक जाय. कित्याक आयज जे रिजर्वेशन केलें भितर एक सुद्दां बायल मनशाक दिवना, आपल्याक जाय तशें रिजर्वेशन केलें गव्हर्मेंट. इवन जे वॉर्ड डिलिमिशन जाल्लेले आसा वॉर्ड्स, ते हांव मुद्दाम तुमकां दाखोवपाक सोदता. म्हाजे कडेन वॉर्ड नंबर 1 to 9 आसा, जे वॉर्ड सुद्दां जे केल्लेले आसा डिलिमिटेशन ते कशें केलें, आपल्याक कसो फायदो जाता त्या प्रमाणे केल्लेले आसा. आतां वॉर्ड नंबर 1 to वॉर्ड नंबर 9 सगळ्यांक जर कमी वोटींग खंय आसलेली जाल्यार पयलींसून तर ती वॉर्ड नंबर 1 आसलेली, थंयसर आसताली 1800 वोटींग आसताली. बट आयज वॉर्ड नंबर 1 सुद्दां 2200, वॉर्ड नंबर 2 2800, 2500 एवरेज सगळ्या वॉर्डांनी जी आसा ती 2500 एवरेज वोटींग आसा सगळ्या वॉर्डांनी. बट हांगा एका मनशाक टार्गेट करपाक लागून जे वॉर्ड नंबर 8 आसलेले आनी 8 हांवें कितें केलेलें, आमची जी पयलींची कावन्सिलर आसली श्रद्धा आमोणकर तेका फुडें काडलेले 8 आनी 8 जेन्ना आमी ते बसता म्हणून कळपाक लागले जाल्यार थंयसरले 8 नंबराचे एकूच वॉर्ड 8 नंबरान जे डिलिमिटेशन केल्लेले आसा 8 नंबरान लास्ट टायम 3000 वोटींग आसलेली, 3000 वोटींग आसलेली वॉर्ड नंबर 8. ह्या फावटी 8 नंबरान तेंच्यांनी कितें केलें फक्त 1500 वोटींग दवरलेलें आसा, 1,500 भितरली वोटींग काडल्या आनी 7 नंबरान घातला आनी अर्दी वोटींग काडल्या आनी 9 नंबरान घातला. 9 नंबरान टोटल 3000 वोटींग येयलेली आसा आनी 7 नंबरान 2800 येयलेली आसा आनी फक्त वॉर्ड नंबर 8 जो आसा तो 1,500 दवरलेलो आसा. सो हेज्या वयरसून कळपाक लागलेले आसा आपल्याक कसो फायदो जातलो, आपल्याक खंयची वोटर जाय त्या प्रमाणे तेंच्यांनी वॉर्ड रिजर्व केलेले आसा, डिलिमिटेशन केलेले आसा. आयज अशी फॅमिली आसा, एक फूल फॅमिली, एक घर आसा, मुदीत घर आसा 8 नंबरान, त्याच घरांची 8 फॅमिली आसा जाल्यार 2 जाणांक 7 नंबरान 2 जाणांक 8 नंबरान दवरलेले आसा आनी त्या फॅमिलीची बाकीची 6 वोट आसा ती 7 नंबरान घातलेली आसा. सो अशें तेंच्यांनी एका घराक स्प्लीट केलेले आसा, घरा भितर फूट घातलेले आसा. डिलिमिटेशन म्हटल्यार कितें,
जो मॅप आसा 8 नंबराचो तो 8 नंबरा प्रमाणे सगळीं घरां येवंक जाय. तुम्ही भितरली जी 8 नंबरान भितर मिडल जी मदीं घरां आसा तेच्या भितरली फॅमिली मेंबर्सांक काडला आनी थंयसरली फॅमिली काडला आनी 7 घातला 9 घातला जस्ट बिकॉज दे आर नॉट दे वोटर. जशी लास्ट टायम तेंचे नांवां डिलीट करपाक काडलेली पळय जे वोटर तेंचे नासले सेम थिंग आतां परत करपाक लागले. म्हणजे इतलो भंय तांकां पडलेलो आसा. फक्त इलेक्शन जिखपाक सोदता कशें नाडींग चिंगा करून फटींगपणां करून. दे आर नॉट गोईंग अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन आनी डेमोक्रेसी आसा पळय हे मारपाक उठलेले आसा हो गव्हर्मेंट. संकल्प बाबा आता खंय तरी अशें आयकूंक येता की स्टेट गव्हर्मेंट कूड गो टू द सुप्रीम कोर्ट फॉर स्पेशल लीव पेटिशन. आर यू प्रिपेर्ड विथ युअर पेटिशनर्स इन केस दिस हॅपन्स? See, already there is a news that the government is trying to go to the Supreme Court. We are already prepared and we have taken the necessary step to go to the Supreme Court and we will definitely go there if they go and approach to the Supreme Court. We are ready for that and we have done all our groundwork which we are going to approach the Supreme Court. आमकां मुर्मगांवान जे पयलींसून चलत येत आसा पयलींसून कितलींशीं वर्सां जालीं आमी इलेक्शन पळयता. एवरी टायम मुर्मगांवाक नो सीट पयलीं 10 सिटां आसलेली तेन्ना 33% रिजर्वेशन म्हणजे 4 सिटां बायलांक मेळटाली. 10सून 4 सिटां बायलांक मेळटाली आनी हे फर्स्ट टायम अशें जालें की 21 सीट म्हणटा ते बायलांक दिलेले ना. लास्ट टायम सुद्दां आमी पळयलां 9 आतां मुर्मगांवान 9 सिटां आसा. 9सून लास्ट टायम 3 सिटां बायलांक रिजर्व आसलेली. सो ह्या फावटी सुद्दां आमी मागता 33% जे रिजर्वेशन आसा ते बायलांक मेळोंक जाय आनी 3 सिटां आसा ती मुर्मगांव वचून बायलांक लागून रिजर्व जावंक जाय. आनी जर खरो उपकार मागपाचो आसा जाल्यार हे लोकांनी पेटिशनराचे मागपाची गरज आसा कित्याक त्या पेटिशनराक लागून आयज फुडें ह्या बायलांक ती मागीर खंयच्या पार्टीची जावं खंयचूनय जिखून कोणूय जिखून बट एक बायल मनशाक तो जेन्ना सीट रिजर्व उरता थंयसून फक्त बायलूच जिखून येतली. नाल्यार बायलांक आमी जे 3 बायल कॅन्डिडेट दवरले ते जेंट्साच्या ऑपोजीट दवरलेले दादल्यांच्या ऑपोजीट दवरलेले आनी म्हाका पूर्ण खात्री ती सुद्दां जिखून येवपाचे दादल्यांच्या ऑपोजीट. बट आयज खंय तरी रिजर्वेशन जाल्या उपरांत थंयसर फक्त बायलां कॅन्डिडेट आसतली ती खंयच्या पार्टीची आसूं कोण तरी जिखून येतली खंयच्या पार्टीची ती बायल मनीस म्हणून जिखून येतली बायलांक रिप्रेझेंटेशन करतली. हेज्या मिनिस्ट्रीचे अंडर टोटल तो फेलियर जाल्लो आसा. लास्ट टायम सुद्दां जी जॉब्स तांणी काडलेले आसा लोक कोर्टान गेले आनी जॉब ते लोकांक कोणाक जॉब लायलेले 2-2, 3 वर्सां लोकांनी काम केलेले बावड्यांनी तेंच्या जॉबाच्या पुस्ताचेर तेंच्यांनी लगीन जालें लोन काडलो. हे सगळे भुरग्यांक सुद्दां तांकां जॉब ती जेन्ना कोर्टानसून स्क्रॅप केली ते भुरगे आयज बेकार पडलेले आसा. हेच्या फाटल्यान जो कोण जबाबदार आसा तो मिलिंद नायक आसा कित्याक तेज्या मिनिस्ट्रीनसून हे जॉब्स भायर पडिल्ले आसा. सेम थिंग आतां म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशनाक लागून सुद्दां हेच्या फाटल्यान जर कोण जबाबदार आसा जाल्यार मिलिंद नायक जबाबदार आसा. सो ऑन दीस मोरल ग्रावंड मात तरी लस आसा. हांव सांगपाक सोदता मिलिंद नायक जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तो मात तरी लस आसा जाल्यार तूं स्वता रिजायन जा रे. तूं टोटली अनफीट आसा. यू आर नॉट केपेबल. आयज जी तूं डिसिजनां घेता ती सगळी तुज्या विरुद्ध वयता. तूं आयज आख्खो गोंयचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर बट तुजी मिनिस्ट्री जी चल्ला ती फक्त मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन चल्ला. आयज बेकार आसता पळय मिनिस्टर बेकार आसता पळय काय काम धंदो ना पळय तसो तो मिनिस्टर जावन पडला. फक्त हे कावन्सील इलेक्शनाक सुद्दां असल्या इलेक्शनाक सुद्दां तो लोकांचे डोर टू डोर लोकांच्या घरां लोकांक प्रेशरायज कोणाक धमकी ट्रान्सफर मारपाची असली पॉलिटिक्स तो चलयलेलो आसा. आनी हांव मागता हे चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी गोवोरमेंटा कडेन बीजेपी कडेन जर तो रिजायन जायना जाल्यार तुमची मोरल ड्युटी जाता तेका त्या मिनिस्ट्रीसून भायर मारपाची. यू शूड बी रिमूव्ड फ्रॉम दॅट मिनिस्ट्री. तेका ड्रॉप करपाचो टायम येयलेलो आसा बिकॉज ही इज अनफीट. जितले ताणें डिसिजन आयज पर्यंत घेतलेले आसा ते टोटल अगेन्स्ट द विशीस ऑफ द पीपल अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट आनी अगेन्स्ट द पीपल ऑफ गोवा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटान स्वता ताका काडपाचो नाजाल्यार ताका मात तरी लस आसा मिलिंद नायकाक जाल्यार ताणें रिजायन जावचें हें आमी डिमांड करता. आनी तशेंच आमकां पूर्ण जो ज्युडिशरीचेर तो विश्वास आसलेलो आनी आयज जी बायलांक रिप्रेझेंटेशन मेळ्ळा फुडें केन्ना रिजर्वेशन आतां जे जातलें 10 दिसांचो टायम दिलेलो आसा आमचे DMA ते 10 दिसां भितर तुवें रिजर्वेशन परत अनावन्स करचें. तेन्ना म्हाका पूर्ण खात्री आसा मुर्मगांव वचून एक सुद्दां जी बायल मनशाक रिजर्वेशन सीट दवरता ती 3 सिटां आमकां मुर्मगांव वचून मेळटली हेची पूर्ण खात्री आमकां आसा. सी ऑफिसर कितें आसा ऑफिसराक हांव डायरेक्ट ब्लेम करना कित्याक जो ऑफिसर आसा DMA सो तो DMA आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा DMA आसलेलो तो आमच्या वास्को आसलेलो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून मुर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान तो एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून आसलेलो. जेन्ना तो एक्चुअल DMA पयलींचो कोण आसलेलो पळय तो जेन्ना हे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्रीचे आयकपाक रेडी नासलो ह्या प्रमाणे रिजर्वेशन करपाक.
सो ऐकना म्हणून त्याने समजत ताका काडलो आनी ट्रान्सफर केलो DMA म्हणून. आणि त्या जाग्यार हेलोपणान आमचो जो वास्कोचो DMA आसलेलो पिलनकर ताका काडलो आनी त्याने DMA म्हणून अपॉइंट केलो. आणि ताका अपॉइंट फक्त इतलो केलो की DMA तो तेजो रबर स्टॅम्प जावन पडला थंय, तो पॉपेट जावन पडला त्याच्या हातीन मिलिंद नायकाच्या. तो तेणे DMA एक रिजर्वेशन करना, जे मिलिंदान ताका लिस्ट दिला त्या प्रमाणे त्याने तेजेर सायन केला. सो आयज जी कोर्टान ऑर्डर दिला त्याच्या फाटल्यान DMA टोटल तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबल धरलेलो आसा. सो DMA सुद्धा ओपनली येवचो पडटलो बाबा हे आपल्यान करूं ना. जर ताका एलिगेशन आपल्याचेर घेवपाचें आसलें जाल्यार ताणें घेवचें, नाल्यार ताणें क्लियर कट सांगपाक पाहिजे कोणाच्या प्रेशराचेर अंडर फिल केलेलें काय म्हणून. सो DMA जेन्ना आमी पर्सनली मेळ्ळा तो म्हणजे आपल्या हातीन कांय ना, आपल्यान हें कांयच करूं ना, आपल्याक जे मिनिस्टर सांगता त्या प्रमाणे आपल्याक वागचें पडटा म्हणून असो तो आमकां सांगता DMA. सो जेन्ना तो आमकां सांगूंक शकता DMA आपल्या हातीन कांय ना म्हणून, जाल्यार तो DMA रावपाक थंयसर टोटली अनकेपेबल, तो फिट ना थंयसर. सो तो पपेट जावन पडला म्हणटा हांव ताका. तो मिलिंद नायकाचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टराचो पपेट जाला आनी ताच्या लागून ताका थंय व्हरून तेंच्यांनी बसयला रबर स्टॅम्प म्हणून. डेफिनेटली इज द असले जर आमकां ऑफिसर मेळ्ळे जाल्यार असले ऑफिसर मेळ्ळे जाल्यार आमचो जो कॉन्स्टिट्युशन रायट आसा तो आमचो काबार जातालो. दीस पीपल आर द पीपल रिस्पॉन्सिबल. हे जे आयज घडोवन हाडला पळय आयज जे रिजर्वेशनाक लागून जे त्रास जाला लोकांचो जो पयसो काबार झाला ताच्या भितर रिस्पॉन्सिबल आसा तो DMA आसा आनी तेज्या प्रमाणे जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर वा गव्हर्मेंटूच तितलोच रिस्पॉन्सिबल आसा. आता हे जे रिझर्वेशन करून खूप जाणांनी इच्छुक उमेदवारांनी थोडे वॉर्डांनी खर्च केलो, काम केले, तसेच सरकाराचे पैसे गेले. आता चेंजीस साठी हो जो खर्च हा तो कोणी दिवचो? हो आतां खर्च आसा तेच्या फाटल्यान कोण जबाबदार जाल्यार गव्हर्मेंट. आणि जबाबदार जेन्ना गव्हर्मेंट आसा त्या मिनिस्ट्रीचो जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा जेच्या अंडर ही मिनिस्ट्री येता, हे जे डिपार्टमेंट येता म्युनिसिपालिटी कावन्सिलाचे जे इलेक्शन जाता तो टोटल रिस्पॉन्सिबल. आयज तरी कितल्या लोकांची लायफ वाट लायला मरे. तुका आतांच सांगले मरे जॉब स्क्रॅप जाले मरे. आयज म्युनिसिपालिटीचे रिजर्वेशन स्क्रॅप जाले कोर्टान गेल्या उपरांत. सो हो जे करता पळय कार्य करता, जी फटींगपणां करता पळय ती सगळी लोकांच्या फुडें आयज एक्सपोज जालेली आसा. सो मिलिंद नायक इज टोटली रिस्पॉन्सिबल ऑन मोरल ग्राउंड. मोरल ग्राउंडार डिझायन जावचो ना, ताका सॅक करचो ह्या मिनिस्ट्रीनसून गव्हर्मेंटान. कित्याक ही इज रिस्पॉन्सिबल. आयज हे लोकांक जे पयशे लोकांचे वेस्ट जाला, आमचे बाबा कॅन्डिडेट जे भोंवताले बाबा लोकांचे समोर केलेले, थोडेसो तेंच्यांनी एक्सपेंडर केलेलो, कार्ड्स केलेले, बॅनर्स केलेले. सो हेजो सगळो जर रिफंड दिवपाक जाय जाल्यार मिलिंद नायकान रिफंड दिवचे पयशे लोकांचे. कित्याक तेच्या लागून आयज लोक त्रासान पडलेले आसा. ही इज द टोटली ही इज टू बी टोटली ब्लेम. जे आयज जाला पळय गोंयांत जो आयज ताणें सत्यानाश केलेलो आसा पळय ही इज टोटली रिस्पॉन्सिबल. कित्याक असलो मिनिस्टर जो अनपड मिनिस्टर, ताका ज्ञान नसलेलो मिनिस्टर आसा, ताका फक्त स्वार्थ आसा, आपलो स्वार्थ, आपल्याक कसो फायदो जावचो. सगळे जितले इश्यू जाता ते फक्त मुर्मापान जाता. नुसी नलिनी जाली, मागीर पळय मायनींग जालें, थंयचो म्हाल चोरून येयलो ताणें, कितलेशेच इश्यूज आसा. सगळे जी इलिगल एक्टिविटीज जाल्या ते ह्या मिनिस्टराच्या अंडर चलिल्ले आसा. फुल म्युनिसिपालिटी आणि फक्त मुर्माबा न्हू टोटल 5 म्युनिसिपालिटी. या सो ही फुल म्युनिसिपालिटी 1 to 25. लोकांनी जी फॉर्मां भरलेली 3 फॉर्मां भरलेली 4 मनशांनी कावन्सिलरांनी जी आपूण इच्छूक म्हणून फॉर्म भरलेले. सो तेज्या फाटल्यान आयज जबाबदार कोण? आयज हे टोटल नल अँड वायट जाल्लेले आसा. आयज हो प्रोसेस परत स्टार्ट जातलो. जेन्ना DMA सांगलेलें आसा रिजर्वेशन परत अनावन्स कर, रिजर्वेशन अनावन्स केल्या उपरांत परत डेट्स न्यू डिक्लेअर जातली. सो न्यू डिक्लेअर डेट जाल्या उपरांत हे सगळे नल अँड वायट जाता. सो हेज्या फाटल्यान जबाबदार कोण, कोणाक लागून हे जाल्लेले आसा? सो हेज्या फाटल्यान जबाबदार जो आसा तो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा.